सेशनाक वर्साचे पयले सेशनाक जाता तो एड्रेसाची जी रिप्लाय ऑपोजिशन दिता तांणी 3 म्हयन्यांनी दिता. आतां बजेट ते प्रेजेंट करतले, बजेटाचेर आमी जुनान उलोवपाचें. सो हें कितें आहा, बेजिकली जे फ्रेश इश्यूज आहात ते सरकाराक डिस्कस जाल्ले नाका आनी ते 3 म्हयन्यांनी डिस्कस जाल्ले जाय. म्हळ्यार पोवशेल्ले इश्यू घेवन आमी एसेंब्ली उलोवप, म्हळ्यार पोवशेल्ली एसेंब्ली अशें जाल्लें जाता आनी ताचेर अर्थ असो जाता की गोंयांत जे फ्रेश आनी बर्निंग इश्यूज आहा जे लोकांक सुटावो जाय ते इश्यूज एसेंब्लीन डिस्कस ना जावन दिवप हें सरकाराचो फोकस आसता आनी हो ते परते आनी परते ते करीत दाखयत आसता. आज हांव तांकां सांगपाचो आहा आनी पॉल एंड शकदर म्हणून तो आहा विच इज लायक द गीता एंड द बायबल ऑफ पार्लिमेंटरी प्रोसिजर्स आनीक राज्यसभा हँडल हातून क्लियर सांगिल्लें आहा की ज्या सेशनान गव्हर्नर नाजाल्यार प्रेजिडेंट एड्रेस जाता तेच सेशनान ताजी रिप्लाय जावंक जाय. आनी BSc तांणी पयली मिटींग घेवंक जाय आनी हें करतना हें कितें करतात फर्स्ट आनी सेकंड डिस्कशन ऑन गव्हर्नर एड्रेस हॅज टू बी फॉर मिनिमम ऑफ 3 days. आज ते पयलीं सस्पेन्शन ऑफ रुल्स करतले आनी 2 दिसान काबार करतले. सो इतली ताकतीक आनी इतले 33 जाण ऑफिशियली तांकां सपोर्ट करता मरे. अनऑफिशियली कितले करता कोण जाणा, पूण ऑफिशियली तरी 33 जाण आहा. इतले आसून पसून कोणाक भितात? काय लोकांक भितात, काय तुमकां भितात? तुमी जे लायव्ह कवरेज दिता तांकां भितात. कित्याक भिता सरकार? हें सरकारान उत्तर दिवचें पडटलें. तुम्ही कसले इश्यू काडपाचे आसता लायक अक्षय पात्रार कितें सगळे खूब इश्यूज म्हणजे आहा. 44 पानांचे आनी 190 पॅराग्राफाचे 192 पॅराग्राफाची जे भाशण गव्हर्नरान केलें. हांव काळें घालून थंय उबो आशिल्लो, तुमी पळयलो, आनी काळें घालून ते प्ले कार्ड घेवन फूल भाशणाक हांव उबो आशिल्लो. तेन्ना तर उबो रावलो, जाल्यार आतां जेन्ना उलोवंक मेळटा तेन्नाय म्हाका उलोवंक हांव जाता इतलो चान्स घेवन जाता इतलें उलयतलो. आनी हांव सरकार कसो फेल जाता आनी ऑल्टरनेट मॉडल गोंयाक फुडें कसो व्हरपाचो तो हांव सजेस्ट करतां. अक्षय पात्र ते भुरग्यांक ते जेवण दिता तो इश्यू काडटात तुमी, कारण खुबशे सेल्फ हेल्प ग्रुप एक अक्षय पात्रा म्हणटा तें हाडटना मुखेलमंत्र्यान वचून अक्षय पात्रा सर्व केलें. मुखेलमंत्र्यान एक सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे सर्वींग करतना हांव जेवपाक गेल्लो, हांवें केन्ना फोटो पळोवंक ना. हांव गेल्लो पयर स्कुलान रविंद्र केळेकर ज्ञान मंदिर म्हणून कोंकणी भाशा मंडळाच्या स्कुलान. थंय तो पुलाव हांवें खालो. तो पुलाव म्हाकाय बरो लागलो आनी भुरग्यांकूय बरो लागता अशें म्हूण तांणी सांगलें. थंय दुसऱ्यांक हाडून स्थानीक बायलांक भायर उडोवप हें कित्याक जाता हें म्हाका कळना. सेकंड अक्षय पात्रा म्हणटा तें हरे राम हरे कृष्ण इस्कॉनाचे एक भाग. हांव जेन्ना बेंगलोर गेल्लो तेंच्या देवळान थंय हांवें पळयलें की एक डोनेशन हें आहा कावंटर आहा ते अक्षय पात्रा खातीर लोकांनी डोनेट करचें म्हणून. सो अक्षय पात्रा सगळे सोर्सिसा कडच्यान पयशे कलेक्ट करतात. आमच्यो बायल्यो कलेक्ट करना. आमी CSR फंड काडून तांकां बायलांक दी म्हणून सांगतात. दर आमकां आमचे हे सरकाराक भुरग्यांचें पडना जाल्यार CSR इतल्यो इंडस्ट्री तांचे फंड डायवर्ट करा म्हणून तांकां दिया मरे बायलांक. हें सगळें गोंयकारांनी करपाक जाय. पळय तें कितें बीच क्लिनींग तें बीच रेस्क्यू जो आहा पळय सगळ्यांक डिस्ट्रिक्ट दिला तें नुस्तेकारांक दिवंक जाय मरे. आज ते म्हणटात आमी ट्रेनींग दितात कुत्र्यांक, स्ट्रे डॉग्स ऑन द बिचीस तांकां कशें टॅकल करपाचें ट्रेनींग दिता. अरे आमचे खारवी आहा पळय भाव ते सगळे जाणां कशें करून कुत्र्यांक कशें टॅकल करप तें तांचे कडेन दिया मरे, तांकां सोडून दी मरे. म्हळ्यार सगळ्या कडेन गोंयकाराक भायर उडोवप आनी कोणाक तरी भायल्याक भितर हाडप हें सगळ्या कडेन आमी पळयतात. द लेटस्ट इज श्यामा प्रसाद मुखर्जी युनिवर्सिटीची प्रॉपर्टी थंय जातली EDMा आतां कितें जातलें न्ही 20 लाख कितें तो दितलो म्हयन्याक तो रिकवर कसो करतलो? तो EDMा करतलो थंय एवरी सॅटर्डे संडे जातली. सो श्यामा प्रसाद मुखर्जीक पसून विकलो आनी जो भारतीय जनसंघ आनी भारतीय जनता पार्टीचो संस्थापक आनी कांय दवरूंक ना, सगळें विकूंक काडलें. CM 6 वर्सां पूर्ण करता. 6 वर्सां CMान पोर्टफोलियो धरिल्ले आहा बरोबर. हांव हें सगळें मरे भाशणान उलयतां की म्हाका कांय मटेरियल दवरना. पूण 6 वर्सांनी खूब प्रॉब्लेम
6 वर्सांचे पयलीं आशिल्ले ते तशे उरले ते प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक ना 6 वर्सां कंप्लीट जाली म्हणून ताका हांव कॉंग्रेच्युलेट करता पूण हे प्रॉब्लेम ताणें सॉल्व करून तो पावलो ना ही ताका याद करून विजय सर सर मडगांव रेप केसीची कितें अपडेट हा विजय सर इंडिया अलायन्स इज द फ्युचर नाव I don't know. I don't know because the leadership of the India alliance is with the Congress party. They have to decide whether it is for limited purpose or for all purposes. It is not them to decide. आमी इलेक्शनाच्यो खबरो आतां इतले बेगीन शिता फुडें मीठ खावंक सोदना आमी गोंयकार आमी जाणा कशें इलेक्शन झगडप तें आनी हांवें हाजे पयलीं इलेक्शनां ऑन माय ओन झगडल्या काँग्रेसी बरोबर अलायन्स जावन झगडल्या हांव काँग्रेसीचेर कांयच उलोवंक सोदना कित्याक काँग्रेस म्हजी प्री पोल एलाय आनी हांव काँग्रेसी बरोबर आसा आतांय आसा सो ते तांचे एलायन्साचें कितें डिसिजन दिता वो कितें उलयता तें तांकां उलोवनी पूण म्हजो सपोर्ट काँग्रेस पार्टीक ह्या 5 वर्सां उरतलो आनी हांव तांचे बरोबर आसतलो 2 वर्सां उरल्या इलेक्शन 2 वर्सां हांवें हो जो टर्म आहा हे टर्माक हांव काँग्रेस पार्टी बरोबर आसा हें हांवें पयलीं उतर दिल्लें आनी हांव उतराक सेर्त हांव उतराक केन्ना यू टर्न ना